सर मेंशन हो। अगर आप यहाँ पे डेमोलिशन के लिए आए हो तो आपके पास ऑर्डर है, Order कुछ letter है, है, कुछ तो है, डॉक्यूमेंट है, किसका? तो आप यहाँ पे डेमोलिश करने हमको के कुछ लिए मिला ही कैसे नहीं बोल रहे हम आए? लोग, किसका आपके पास order कुछ है? है पास है, आपका कॉपी थोड़ी है। तो दिखाओ ना, दिखाओ ना, हमको कुछ मिला ही नहीं, दिखाओ आप डेमोलिशन के लिए तो कुछ दिखाओ ना। People have sent you the demolition. No, which government, which authority has sent you to demolish it? We need that letter. This demolition has been done. It's done. It's over. हांव पारंपारीक फिशरमॅन पंढरी केरकर आनी ही जी लुगार आसा आमच्या आदस्थानी पयलीं ते बारीक बारीक पोंदळ आमी ताणून वयताले ते काडटाले हे लुगाराचेर हेचे तेवटेन एक लुगार आसा आनी पोंदळ काबार बारीक जाले म्हणटून आमी बोटी काडून लायले हांगासर 5 बोटी काडटाले ते पळय त्या धडेक तेकून पासून बोटी काडटाले आमी तेच्या तेवटेन 7 बोटी काडटाले जेन्ना बोटी आमचे आतां मागीर उदका दवरूंक लागले पळय तेन्ना आमी पोंदळ दवरूंक लागले आनी ही लुगार सामको हो दर्यो आसलो आनी दर्या कारणान म्हणटा आमची वाट पांयवाट्टी आसली तेन्ना मागीर आमी लुगार रोडाक आमकां पोर्टाक लागून आमकां रोड जाय आसलो मागीर आमी हो दर्यासून रोड घेतलो आनी हांव 70/9 बोट दवरतालो ती लुगार मागीर रोडाक गेली म्हणटा थोडीच एका लुगार आसली त्या लुगारेचेर हांव बेश्टी शेड घातली आनी झाडां दवरतालो थंय आनी तेच्या शिवाय कांयच नासलें थंय जेन्ना हेणी हे हॉटेल कॉमर्स केले आनी हॉटेल कॉमर्सार आपल्या जेटीक फायदो जावपा जाय म्हण म्हाजेर केस घातली जेन्ना म्हाजेर केस घातली तेन्ना हांव कितें केलें समते पंचायतीत गेलो पंचायतीत गेले हांगासर बारीकशी 2 घरां आसली त्या दोनूय घरांक हाव टॅक्स ना घर नंबर कांयच ना मागीर टावनात केप्यां गेलो टावनाचे पासून परमिशन हेचे कडेन ना म्हणटून हांव व्हरोन त्या कॅप्टनाक दाखयलें त्या कॅप्टनान म्हाका कितें सांगलें तूं आनी फुडें वचो नाका हांव म्हटलें म्हाजे 50,000ची ती जेट मोडटा म्हणून न्ही हांव म्हटलें ही काडटा आनी फायलच हेका दिता आमचे जे शेअर झाडाक दिता म्हणटून म्हाका म्हणालो तूं थोडे दीस स्टॉप राहा आपूण कांय एक्शन घेयना म्हणून हांव उगी रावल्लो जाल्यार ह्या 2 दिसान म्हाका परत कंप्लेन येयली आनी कंप्लेनीचेर म्हाका मोडपाक हे करपाक डेमोलिश कर म्हणून मागीर 2 दीस आमी कोर्टात भोंवले कोर्टात गेल्या कोर्टात आमी काल आमी कोर्टात गेले कोर्टात म्हणटा तुका ऑर्डर दिल्या कोणी ऑर्डर दिला तुका डेमोलिश करपाक कॅप्टन पोर्ट ऑर्डर दिवंक शकना आनी तेमच्यांनी त्या कॅप्टन पोर्टाच्या लेटरार बरयल्यार सकयल मामलेदारान ते सगळे कितें बरं पूण ती मामलेदाराची कलेक्टराची ऑर्डर आसा तेका कलेक्टराचे लेटर टप करून म्हाका दिवपाक जाय आसले जाल्यार कशेंच आयकोंक ना आनी आज येयले आनी पळय डेमोलिश करून गेले जाल्यार पयलीं आमकां खूब प्रेस केले आतां तूं राव हे सगळें जालें म्हणून तूं पंचनामे बी करपाक जाय जशें मिडिया तुमी पावले म्हणटो एकटोय करा पळय सगळें मैदान खाली सगळ्यांनी धांव मारलो आतां हेमच्यांनी पळय आज हेचेर हांव आतां 1 वरां जालें कंप्लेंट दिल्या हेचेर आजून पासून एक्शन जावना कंप्लीट तयार झाडात पडटा हे आख्खें डेमोलिश जाता तेजें कसलो तो प्रॉपर्टी कोणाक तेणी पयलीं म्युजियम म्हणून घातलें आनी आतां हॉटेल हे पळय रेस्टॉरंट तेजे आनी ते तेवटेन लोकांक रावपाचे रूम्स जाल्यार अशा मनशाक तुमी गांवच्या लोकांची झाडां दवरपाची तुमी डेमोलिश करता जाल्यार ह्या लोकांक भायल्या लोकांक तुमी हें करूंक कशें दिता काय म्हणटा गव्हर्नमेंट आमकां जगतलो आनी आमी आमचो सरकार म्हणटा पयलीं एक त्रास काडले आमी पोर्तुगेज टायमार म्हाजे बापूले हे बेतूल सोडून 3 जाण कारवार आसा म्हाजो एकटोच बापूस हांगा रावलो जाल्यार आतां आमचो सरकार येवन पासून हे आमकां घडटा जाल्यार आनी हे आम आदमी काँग्रेसीक हे फायदो करून दिवप म्हणलें हेतून उरलें कितें आमी जगपाचें कशें आतां वय तेच आमकां त्रास तेन्ना आतां हे कितें त्रास विनाकारण तेमच्यांनी अन्याय केला पळय तेचेर गव्हर्नमेंटान कितें तरी एक्शन म्हाका फुडलो मार्ग दाखोवपाचो आता तुम्ही खंय वयतले अपिलाक ना अपिलाक आमी वयतले शिवर वचपाकच जाय कित्याक हें कितें विनाकारण हे पयल्या दूख जाता आमच्या पारंपारीक फिशरमॅनाक अशें दूख जाता गांवच्या लोकांक हे तुज्या भायरसून येवन आमकां इलिगल हे धंदो चलोवंक दिता हेचे हो मोठो आमचेर अन्याय आसा आनी अन्याय आमच्या कोण तरी हे मोठे पयशेकार हे कोणाक हेका तेका धरून हे त्रास आसा हे बंद जावपा जाय आनी हांव सीएमा कडेन मागता सीएमाक काल पयर जर सोदता सीएमच मेळना आमकां कितें घडलां तें सांगूंक तेन्ना म्हणून आज हे पळय आमच्या अशें घडल्या तेन्ना गव्हर्नमेंटान खंय तरी आमकां हेल्प करपाचो हे कामाक सकाळी जेन्ना ते आयिल्ले सगळे ऑफिशियल्स सो हांवें तांकां फर्स्ट क्वेश्चन केल्लें की तेंचे कडेन कितें ऑर्डर आसा डेमोलिशन सो तेंच्यांनी डिनाय केलें की तेमी ऑर्डर दाखोवपाक शकना म्हणून ते तेंचे अगेन्स्ट रुल्स म्हणून हांवें सांगलें सपोज तेंचे अगेन्स्ट रुल्स जाल्यार हाव कम दे हॅव कम ओवर हियर टू डेमोलिश they need to show some proof that they have got an order to demolish this whatever the shed or whatever but they said they are not allowed to give any or to close any documentations regarding so they have got a letter from the government and they have come here and they are doing their duty and they denied to show all the documents to us after that also they have demolished all the the shed of us the property which is there and again we asked them after demolishing everything also we asked them again but
they should show some documentation or the order which they have got, so that we get a confirmation that they have come through the government officials only. But still the person was scared of, he didn't show us, and this is all done. And even from the court, they have said they haven't given any order to demolish this, and they can't, the court can't provide any stay order, because they don't have any order of demolition. So on what basis they will give us the stay order for the demolition? So that's the point. Without a order of demolition, these people are coming and demolishing this property over here. So that's a big concern. Anyone can come and demolish anything without notice period, without demolishing order, nothing. असो एक फिशरमॅन पंढरीनाथ केरकर म्हणून. ओके, दीस पर्सन इज अ फिशरमॅन, ओके, बाय प्रोफेशन. सो तेणें एक फावटी आमचे कडेन 1992, ओके, दॅट टायम ही हॅड आस्क्ड फॉर परमिशन टू पार्क हीज बोट, टू बर्थ हीज बोट ओवर देर. तें दिल्लें ताका आमी. But in the where the years go by, so he erected one concrete pillars over there, so that he constructed a shade over there. In that, because see what happened, I think he was putting his net also over there. Okay, so this became a concrete structure in our riverine land and in the CRZ area. So there was some complaint, okay, and so we have to act on this complaint, okay, and that is what we did. And the deputy collector issued an order on 18th of January, and for the execution of the order on today. So today it is been demolished. Sir, complainant structure came. This construction and when which year? Actually, to be very frank, I don't know from when it came, because we do not do any regular patrolling over there, so that's why. So it must have come over the years, so that's why. Complainant, I think it's some neighbor or someone from just next to the house. I have not been to that area, so that's why. But only thing, this information I have. This order has been taken by deputy collector or captain of The deputy collector issued this order to us, saying that it is illegal. yeah, it is to be demolished. But is it तुमची hearing been झाला? Have you taken hearing of that? Yeah, Because that property belongs to captain of port. It's a riverine land. Yeah. Riverine land belongs to captain of ports. So there was a hearing. So without a hearing, But no one you, can your pass. side, from your side, Yeah, outside our marine inspectors, they used to attend the hearings. for deputy collector. the pressure will actually be See, like that, there are many of the fishermen who are earning their livelihood here in Goa. Okay, we have to think about them also. Okay, it is not like Goa does not mean like anybody and everybody. First, we have to take care of our local people. Okay? This is very important actually for us. Why do we have to make our own Goans? So we have to, this is of a fisherman who was doing his thing, and I don't have anything other to say to it. So, but जाळे जोडतात फक्त ही वस्तू जाळे and some जाळे boats, सामान बोटीचे It's सामान not for any commercial use. So a law is a law. सो Yeah, good. सो ताका तो लँड दिल्लो सो तो तुमी कॅप्टन पोर्ट रिटर्न घेतले तेजे कडल्यान काय विल बी Yeah. Once it is this thing, he was paying for that. Whatever is the charges, he was paying for. So alternate जागा alternate jaga, no. If he asks for that thing, and if he is only using the land just to park this thing without any structure, he can take it. He can pay this thing. you can renew them. Yeah, there is no issues in that. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.